बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकाचे नावे मोग असो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 20 आणि 2 तारीख, साध्या काळाच्या 6व्या हप्त्याचो शुक्रार. आणि आज सा पेद्रूचे शियासन वा इंग्लिशांत द चेअर ऑफ सेंट पीटर दी अपॉसल हे फेस्त आमी संभ्रमता. सा पेद्रूचे शियासन म्हळ्यार सा पेद्रू बसून आसलें कदेल हाचें फेस्त म्हूण अर्थ न्हय. बदलाक शियासन वा कदेल अधिकाराचो संकेत. त्या देखून शिसांचो मुखेली जावन विंचून आयलेल्या पेद्रूक जेजून दिल्ल्या अधिकाराचें फेस्त. इगर्ज मातेंत अधिकार आसा न्हय हेरांचेर जुलूम चलोवंक बगार सेवा करूंक. हो विशय आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा. आनी ह्या वाचपा वयर हांवें इंग्लीश भाशेंत नियाळ दिला. कित्याक फेस्त म्हणटना त्या फेस्ताक संबंद जाल्लीं वेगळींच वाचपां आसात. त्या देखून त्या वाचपांचेर हांवें इंग्लीश भाशेंत नियाळ दिला. पूण हांगासर कोंकणी भाशेंत हांव फाटल्या दिसांनी आमी उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप नियाळ नासल्याव आनी तें वाचप हांव मुखारसून व्हरतां आनी ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. फाटल्या दिसांनी जायत्यांनी म्हाका सांगलेलें आसा, उत्पत्ती पुस्तकाच्या नियाळा वरवीं कळीत नासलेल्यो जायत्यो संगती आमकां समजूंक फावो जालें म्हूण. ह्या एका उद्देशान पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आनीकी आमी समजून घेवच्या इराद्यान हांव नियाळ मुखारसून व्हरतां. तें आयच्या फेस्ताचें वाचप न्हय, बगार आयच्या दिसाचें वाचप. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 11 वळी 1 ते 9 पर्यंत. आनी हांगासर आमी बाबेलाच्या बुर्जा विशयंत समजून घेतले हांव. भावनो आनी भयणीनो, आयचें वाचप वाचच्या पयलें थोडी जाणवाय आमी जोडूंक जाय. पळय, कालच्या दिसा तारवांतलो भायर आयिल्ल्या नोयेक देव आशिर्वाद दिता आनी ताचे उपरांत एक सल्लो करता आनी म्हणटा, हांव आनी मुखार संवसार केदींच आवरा वरवीं नाश करचो ना. आनी ह्या कराराचो संकेत जावन दोणू, रेनबो, कामना बिल्लू देव धाडटा. ताचे उपरांत अध्याय 10 थंयसर नोयेच्या पुतांची संतते विशयेन सांगलां. पुस्तकाचो बरयणार म्हणटा, नोयेचे 3 जण पूत, शेम, हाम आनी जाफेत. आवरा उपरांत नोयेक जल्मल्लीं भुरगीं कोण परा? शेम, हाम आनी जाफेत. आनी ह्या 10व्या अध्यायांत ह्या तेगा भुरग्यांक जल्मल्लीं भुरगीं कोण, तांची संतत कोण म्हूण सांगलां. प्रत्येक जावन 10व्या अध्यायांत जाफेताची आनी हाम
ह्या दोगांची वंशावळ सांगल्या. आनी उपरांत 11व्या अध्यायांत शेमाची वंशावळ. समजलो न्ही तुमकां? हांवें म्हळें नोयेक 3 जण पूत आसले आनी तांच्या संतते विशयंत 10व्या अध्यायांत आनी 11व्या अध्यायांत सांगलां. 10व्या अध्यायांत दोगां पुतांची वंशावळ सांगल्या. ती जावन आसा जाफेत आनी एकलो हेमा. कन्नडाचें हेमा न्हय, बगार नोयेचो पूत हेमा. आनी 11व्या अध्यायांत 10व्या वळी उपरांत शेमाची संतते विशयन सांगलां. आनी आज आमी म्हळें बाबेलाच्या बुरुजा विशयन नियाळ करता. आनी तें आमकां 11व्या अध्यायाच्या पयल्या वळीतावन 9व्या वळी मुसोर आयकूंक मेळटा. आनी हें बाबेल शेर कोणें बांदलें? तें बांदलेलें जावन आसा निम्रोद म्हणल्या एका व्यक्तीन. आनी तो कोणाच्या संततीचो? जाफेताच्या संततीचो. नोयेच्या 13 जाणां पुता पैकी एकल्याच्या संततीचो निम्रोद म्हणून. आनी तो बारीच पराक्रमी. आनी बरयणार म्हणटा हो संवसाराचो पयलो पराक्रमी. पराक्रमी म्हळ्यार बारीच गालाटोकरच्यान बारीच हुशार. सर्वेस्पराचे कृपेन तो एक निपूण शिकारीगर जावन आसलो. शिकारी करच्यान बारीच हुशार. आनी ताणें बाबेल म्हणलें शेर बांदलें. देवा विणे तांणी एक शेर बांदलें आनी ताचो परिणाम कितें जालें म्हणून आमकां हांगासर आज नियाळ करूंक मेळटा. आनी एकलो आसा नोयेचो पोतू तो शेमा. आनी ताच्या संततेतावन अब्राहाम जल्मलो, भावार्थाचो बापूय. हांगा जाफेताची संतत एक शेर, एक सिटी बांदूंक आशेता देवा विणे. देवाची गरज ना म्हूण सांगून, पूण शेमा देवाक विधेय जावन कलतो जावन जियेता आनी ताच्या संततेतावन जल्मता अब्राहाम भावार्थाचो बापूय. हें उडास आसो. आतां वाचप हांव वाचता. आतां आमी कितें समजून घेतलें? बाबेलाच्या बुरुजा विशयन आमी शिकोवंक वेता. आनी तें बाबेलाचें बुरुजू खंयच्या गांवांत बांदलेलें आनी ताची चरित्र्या कितें म्हूण आमी समजून घेतलें. आतां सगळे संवसारार मनीस एकच भास उलयताले आनी एकाच तराचीं उतरां वापरताले. उदेंती तावन ते पयण कर्ण आसतना शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी आनी थंय तांणी वस्ती केली. पळया, आवरा उपरांत भायर आयिल्ले मनीस तेणे हेणे शिंपडले. कित्याक देवान तांकां एक आदेश दिल्लो आसा, वाडा आनी सडा आनी संवसार बरा. सो देवाचो आदेश आसलो आदाम आनी एवेक दिल्ले प्रमाणे वाडा सडा आनी संवसार बरा. त्या देखून ते हेणे तेणे वेताले आनी वेता आसतना ते शिनार म्हणच्या एका मैदान सुवातेक येवन पावले. आमी पळयलां लोक कामा खातीर एका गांवांत आनी एका गांवाक वेता आनी थंय काम करच्या जाग्यार ते टेंट मारून रावतात आनी तांचें काम मुग्दलेंच आनी एका गांवाक वेतात. तशेंच हो लोक आवरा उपरांत तेणे हेणे भोवंक लागलो आनी त्या गांवांनी
खंयसर बरी सुवात आसली, खंयसर बरें उदक आसलें, खंयसर कृशी करूंक जागो बरो आसलो, थंयसर ते जमले आनी तांणी थंयसर वस्ती सुरू केली. अशें एक वांटो जाफेताचो शिनार म्हणच्या देशांत एका मैदान सुवातेर येवन पावलो. आतां पळया, ते एकामेका सांगूंक लागले, येया आमी मातयेचे इटे करया आनी उज्यांत ते लासया. अशें पात्रा बदलाक इटे आनी सुन्या बदलाक डामार तांणी वापरली आनी उपरांत ते म्हणाले, येया आमी एक शेर आनी सर्गाक तेंकता तितलो उंच बुरूज बांदया. अशें आमी एक व्हड नांव जोडतेल्या आनी सगळे पृथ्वेर शिमटोन वेचे नांव. हांवें म्हळें निम्रोद ताच्या संततेन आयिल्ले हे एक व्हड बुरूज बांदतात. देवान म्हणलें कितें, वाडा सडा आनी संवसार बरा. सगळ्या संवसारार वचून सृश्टेचें काम मुखारसून वरा म्हणून देवान सांगलेलें. पूण हे कितें म्हणटात पळया, येया आमी एक शेर बांदया. शेर बांदचें म्हळ्यार कितें, आमी हांगाच सांगाता रावया. एका लेखान देवाच्या उपादेशाक विरोध वेचें. आमी एक शेर बांदया आनी आमी खंय वेचें नांव. वय मुखार भोव न्हू भयणीनो, तांकां एक बरें जिवीत जिवंक जाय आसलें. आनी मात्र न्ही, सांगाता जियेल्यार एकामेका आदार मेळटा आनी शेर म्हणटना थंयसर सक्कड सवलतय आसात. हें सक्कड बरें. तांकां एकडेच रावून प्रगती जोडूंक जाय आसली, कांय फॅक्टरी बांदूंक जाय आसले कोणना, कृशी करूंक जाय आसली कोणना, इस्कोलां बांदूंक जाय आसली कोणना, आनी अशें अभिवृद्धी जायचे, डेव्हलपमेंट. आमच्या देशांतय आमकां आयकूंक मेळचो शब्द होचो, डेव्हलपमेंट. आमी इतलें केलां, आमी तितलें केलां, त्या देखून आमकां वोट दिया. हें भारी बरें मुखार भोव न्हू भयणीनो, कांय प्रॉब्लेम ना. आमी वाडोवचे, आमी सोडोवचे, देवान दिल्ली तालेंतां आमी वापरचे, मनशाची येळगे जायचे, मनशाची प्रगती जायचे. पूण ही सक्कड प्रगती देवा विणें आमी जोडूंक प्रयत्न करता जाल्यार आमी चुकता. आनी ह्या लोकांचें प्रॉब्लेमय तेंच. देवा विणें आमी सांगाता रावया. देवान म्हणलें सगळे संवसारार वसा. देव कोण सांगूंक, आमी सांगाता जियेता. देवाची आमकां गरज ना. बगार देवा लागीं पावचे तितलो एक बुरूज आमी बांदया. आनी पळया, तांणी बुरूज बांदूंक कितें उपयोग केलें. आमी मातयेचे इटे करया आनी उज्यान ते लासया. तांणी बुरूज बांदच्याक एक नवीच रीत वापरली, एक नवेंच अन्वेषण तांणी केलें. नवेच पळय, पयलीं आमी कितें बांदताल्या, मातयेंत घर बांदताल्या. ताचे उपरांत कितें आयलें, इटे आयले. ताचे उपरांत कितें आयलें, सिमेंटीचे इटे आयले. आनी आतां कितें आसा, आमी कॉन्क्रिटीन बांदूंक शकता. आनी आतां थोडीं बिल्डिंगां कशीं म्हळ्यार कॉन्क्रिटीचे ब्लॉक व्हरून एका वयर एक बांदतात. पळय, नवी नवी रिती आमी सोदून काडल्यात घर बांदचे विशयंत, बिल्डिंगां बांदचे विशयंत. तशेंच हांगा हो लोक एक नवीच रीत सोदून काडटा आनी एका रितीन हांकार प्रदर्शीत करता की अरे आमकां कळीत आसा, आमी नवे नवे संगती सोदून काडया आनी एक बुरूज बांदया. देव कित्याक? देव कोण? आमी आमच्या कामा वरवीं
आमची तकली वापरन आमची तालंतां वापरन कितेंय करूंक शकता. अभिवृद्धी देवाविणे, प्रोग्रेस विदाउट गॉड. ते कितें म्हणाले? आमी एक शेर बांदया, सर्गाक तेंकता तितलें उंच अशें आमी एक व्हड नांव जोडटले हांव, आनी सगळे पृथ्वेर शिमटोन वेचे नांव. भाऊन आनी भयणीनो, तांचे ते हांकार आसा, पूण तितल्याच मापान तांचे ते बें आसा. पळयात, ते म्हणाले आमी बुरूज बांदया आनी तांकां आतां बें. कसलें बें? आमी संवसारार शिंपड न्हवेचें नांव. पण थोडे फावटी अशें घडटा, कोणी आयलो जाल्यार आमी जोरान उलयता ताचे मुखार. चिंत्या आतां एकलो पुलीस आयलो म्हण चिंत्या, पुलीस आयलो म्हणटा आमकां बें दिसता न्ही गे, वा ट्रॅफिकार आमकां धरलें म्हण चिंत्या, आमी जोरान उलयता, पूण भितरल्यान बें आसा. तो म्हाका धरीत कोण ना, खंय सूख सोदून काडीत कोण ना, म्हजें लायसन्स रिन्यू जावं ना, कांय तें सोदून काडीत कोण ना, म्हजे कडेन एमिशन टेस्ट ना, कांय सोदून काडीत कोण ना. पळय एका रितीन बें. तशेंच ह्या लोकांक हांकारय आसा, पूण एक कडच्यान बेंय आसा. कसलें बें? आमी संवसारार शिंपण वेतांव कोण ना, त्या देखून शिंपण वेचे नाका, आमी एक बुरूज बांदया. भाऊन आनी भयणीनो, आनी तांचें आनी एक कारण पळया. तांणी बुरूज बांदलें कित्या? बारीकसो बरो उद्देश. कसलो उद्देश? सर्गाक तेंकता तितलें उंच बुरूज बांदया. सर्गाक तेंकता तितलें उंच बुरूज बांदया. ते म्हणाले कोण ना, अरे आमी सकडांकी देवा लागीं वचोंक जाय न्ही गे, आमकां सकडांक देवा लागीं वचोंक जाय, देवाक पळोवंक जाय. त्या देखून आमी एक बुरूज बांदया, एक निसण बांदया. भाऊन आनी भयणीनो, थोडे फावटी बरो उद्देश दवरन वायट कामां जावचीं आसात. देवाचें नांव, धर्माचें नांव वापरन थोडे फावटी आमी आमचोच संवसार बांदचो आसा. आनी असलीं जायतीं निदर्शनां आमकां कळीत आसात. देवाचें नांव, धर्माचें नांव वापरन बुरूज बांदचें, आमचेंच नांव स्थापन करचें, आनी अशें देवाक महिमा दिवच्या की आमकांच महिमा हाडची. धर्मीक मुखेली हाका कांय उणें नात, तें देवाक मानवना. आतां कितें जालें पळया. तेन्ना सर्वेस्पोर मनशा पुतांनी बांदलेलें शेर आनी बुरूज पळोवचे खातीर सकला देवलो. तेन्ना सर्वेस्पोर मनशा पुतांनी बांदलेलें शेर आनी बुरूज पळोवचे खातीर सकला देवलो. एक सकला देवलो म्हळ्यार आमी सडावतो चिंचा आसा, सर्ग म्हळ्यार वयर मळबार म्हूण, आनी असलें चिंता पो त्या कालार आसलें, त्या देखून ह्या बुकाचो बरयणार म्हणटा देव सकला देवलो म्हूण. पूण आज आमी समजून घेता की सर्ग म्हळ्यार वयर मळबार न्ही, सर्ग म्हळ्यार देवाच्या इश्टगतेंत जिवचें, उडास आसूं. आतां पळया, हांगा एक जोक आसा. कसलो जोक? देव वयर तावन सकला देंवता. देवाक हांचें बुरूज बांदलें दिसना गे. देव वयर आसा जाल्यार वयर तावन ताका सकला पळयतना हांचें बुरूज दिसना गे म्हणचें हांवें. दुसऱ्यान देव सगळ्यांनी आसा, देव सगळ्यांनी आसा आनी ताच्या दोळ्यांत तावन कितेंच लिपोवन वचना. तर देव कित्याक सकला देंवन येता हांचो बुरूज पळोवचे खातीर?
हो एक जोक मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. ह्या बरयणारान बरयलेली रीत तशें आसा. तुवें तुज्या हांकारान कितलें व्हड बांदल्यार तें देवाच्या दोळ्या मुखार निर्फळूच, कांयच न्ही. आनी दुसरें पळया, दुसरी गजाल हांगासर. ताणें म्हळें आपले आतां ते एक लोक जाल्यात आनी तांकां आसा एकच भास. तांच्या फुडल्या करण्याचो हो एक अरंभ मात्र. आनी मुखार तांणी करूंक चिंतलें कितेंच तांकां असाध्य जावचें ना. या आमी सकला देवया आनी एक एकल्याची भास समजून अशी करूंक ती घुस्पडावन सोडया. पळय हांगासर पवित्र त्रित्वेक आनी एक रेफरन्स आसा. देव कितें म्हणटा पळया, या आमी सकला देवया. हांव सकला देंवता म्हण न्ही, बगार तो कितें म्हणटा, आमी सकला देवया. आदांव करसतानाय देवान कितें म्हणलें, आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो मनशाक रचया. इनडायरेक्ट रेफरन्स टू द होली स्पिरीट, होली ट्रिनिटी, पवित्र त्रित्वेक एक हांगासर उल्लेख आसा. आमी सकला देवया. देव म्हणटा आमी सकला देवया आनी तांची भास घुस्पडवया. तुमी चिंता मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, त्या दीस सक्कडी कामाक आयिल्ले, हो बुरूज बांदचे खातीर कामाक आयिल्ले. आनी एकलो इंजिनियर म्हणटा आळे हांगासर सिमेंट जायचे. आनी एकलो मेस्त म्हणटा हांगा एक फातर हाडणे. आनी एकलो म्हणटा ना एकल्याक एक सोसमता. हो चिंता कोणना, काल राती घाल्लें कांय हाचें फिरवोन कोणा हो कालें उलयता, म्हाका समजून आतले भशेन उलयता. एक जोक पळया मुखार भोवन आनी भयणीनो, कशें जावन आसतलें गी म्हणून. आनी हाका विरुद्ध जावन मुखार भोवन आनी भयणीनो, पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार पेंतेकोस्ता दिसा ते तांच्या भाशेन उलयताले, पूण हर एकल्याक ते तांच्या भाशेन आयकताले. पळया कशें मनशाचो हांकार मनशाक विंगड करता, एकामेकांतावन पयस करता, देवा विरोध उपराटावन कारण जाता जाल्यार थंयसर पवित्र आत्मो एकवटाचें संकेत. तो एका मनाची आनी एका काळजाची करता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, हांगा तावन आमी कितें शिकचें? 3 लिसांव आमी शिकोवंक जाय. एक, बाबेलाचें बुरूज मनशाच्या हांकाराचें संकेत. त्या देखून आज पयलें लिसांव आमी शिकोवंक जाय. एकाद्या वेळा आमी कलत्यापणांत वाडना जाल्यार आमी क्रिस्तांव जावन वाडना. आमी कलते जायना जाल्यार आमी क्रिस्तांव न्हय. मनशाचें पयलें पातक खंयचें? हांकाराचें पातक. तुमी हें फळ कशात जाल्यार देवा बरी जातेल्यात. देवा बरी जावचें आशा, देव जावंक आशा. आनी हांगासरी तांची आशा खंयची? सर्गाक पावोवंक एक बुरूज. पळया हांकार. आनी आजय असलें चिंतापो, असली ओडणी आमचे थंय आसा. भोवन आनी भयणीनो, हांकार देवाक मानवना. हांकार देवाक मानवना. आनी ह्या हांकाराच्या पथका मुखांतर आमी आमचेंच नांव स्थापन करूंक प्रयत्न करता. देवाक महिमा हाडचे मुखांतर आमचेंच नांव आमी स्थापन करूंक पळयता. आनी त्या देखून कितें करता? बिल्डिंगां बांदूंक, हॉलां बांदूंक, स्मारकां बांदूंक, इगर्जो उबारूंक, नाम फलक घालूंक, प्लेक म्हणटात, आमी सोदता. कितें म्हळ्यार
आमचें नांव उरता, आमचें नांव उरता. पळय हांचें तेंच चिंता. आमी एक व्हड बुरूस बांदया आनी आमी एक व्हड नांव जोडटले, आमचें नांव उरतलें. मेल्ल्या उपरांत आमचें नांव उरतलें, लोक आमचो उडास काडटलो. बाळूक जेजूचें पुणशेत भिकर्णा कट्टे मंगळूर तुमी आयल्यात जाल्यार त्या पुणशेतार खंयच्याय एका वणटीर एकच एक नांव तुमकां पळोवंक मेळचें ना. पयशे दिल्ल्या दानींचेंय नांव ना, पुणशेत बांदल्ल्याचेंय नांव ना, पुणशेत आशिर्वचन केल्ल्याचेंय नांव ना. एकच एक उद्देश की हें देवाचें घर देवाच्या महिमेक बांदलेलें, कोणाच्या नांवाक न्ही. त्या देखून मुखार भावन आनी भयणीनो, खालतेपणाचो शेगूण आमचे थंय रुता करया आनी कोण खालतो जाता ताका देव वर्तो करता. दुसरें, जें कितें आमी बांदता, जें कितें आमी करता तें देव पळयता. पळया, हे बुरूस बांदून आसात आनी देव कितें म्हणालो, सकला देवलो बुरूस पळोवचे खातीर. भावन आनी भयणीनो, तो बुरूज पळोवंक बारीच सोबीत दिसतालो कोणा. फाटल्या दिसांनी आमच्या भारतांत वल्लभभाई पटेलाची व्हडली सयत मुर्ती इनॉग्रेट केली, वय की न्ही. आनी सगळ्या संवसारांतली व्हड जैत स्टॅच्यू ती. आनी सकडी लोक ताची सोबाय वा ती बांदलेली रीत सकड वर्णितालो. तशेंच मुगाळ भावन आनी भयणीनो, जें कितें आमी करता तें लोकांक बरें दिसत. जावं पुरो आमची उलोवची रीत, जावं पुरो आमी करचीं कामां, जावं पुरो आमी दिवचें डोनेशन, वा आमी देवाचें उतर परगट करची रीत, वा आमची जिणी सकडी बरें आसा म्हणटे. आनी भायल्यान तें पळोवंक बारीच सोबीत दिसत. हो बुरूज त्या काळार व्हड एक वंडर ऑफ द वर्ल्ड, वय की न्ही. संवसारांतलें अद्भुत आमचें ताजमहाल एक तांतूं. तशेंच त्या काळार हें बाबेलाचें बुरूजूय एक वंडर ऑफ द वर्ल्ड. आनी सकड पळोवन ताची सोबाय वर्णितालें कोण ना. आनी देवी पळोवंक आयलो. पूण तें देवाक बरें दिसलें की देवान भायली सोबाय पळयलेली न्ही, भगार तें कित्या बांदलां, तें कशें बांदलां म्हूण पळयलें आनी देवाक तें मानवंक ना. त्या देखून मुगाळ भावन आनी भयणीनो, जें आमी कितें करता, जें आमी कितें उलयता तें भायल्यान कशें दिसता, भायल्यान कशें आयकता म्हणचें गरजेचें न्ही, पूण भितरल्यान कशें आसा तें. आनी हांवें करचें हर एक काम देव पळोवन कितें म्हणटलो. हांव परतान तुमकां सांगते आसा, सृश्टेच्या हर एका दिसा देवान रचलेलें ताका बरें दिसलें. तशेंच जें कितें आज हांव करतां तें देवाक बरें दिसतलें गी. आनी आखरेक मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी आमच्या सत्तेचेर, आमच्या तालेंताचेर, आमच्या संगतेचेर वा आमी आदारलेल्या कामांत हांव आमी शाबासकी जोडची न्ही. बगार सर्व मान, महिमा आनी होगळापो देवाक पावो. त्या देखून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सा पावलो अपुरबायेच्या रितीन म्हणटा पळया, अध्याय 6 वळी 14वी वळ, थंयसर तो म्हणटा पळया, म्हाका जाल्यार आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साची बाडाय शिवाय हेर खंयचेय व्हडपण लेखचें म्हाका नाका. ताचे मोरिफात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायलेलें बरी. त्या देखून आमी व्हडवीक जोडिजे, आमी मान जोडिजे, आमी नांव जोडिजे न्हय, आमचे इतल्याक बगार जेजू थंय. आनी कुर्सायल्लो जेजू मात्र आमचो सुडवंदार आनी ताका मात्र सर मान, होगळाप आनी महिमा पावो.
कितल्या पुरबायची लिसवा मोगाळ बोवन आनी बडिनो ह्या एका वाचपातावनो आमी शिकची. प्रार्थुया. भोवन आनी बडिनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे मार्गरेट हिल्डा डिसोजा दुबय, आकाश पिंटो बेंगळूरू, डॉन नोरोन्ना शिरवा, मेल्विन डिसोजा कुवेट जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयता. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. त्या सांगता आज बेजिल मतायस मंचकल शिरवा देवादीन जाल्लो दीस. सर्वस्पोर देव ताका सस्नेक पिशो फावो करून दी. त्या सांगता आज इगर्ज मतेच्या वडिलाक जेजून दिल्ल्या अधिकाराचें फेस्त म्हणटाना आमी सुकडांनी आमच्या पाप साहिबा पसोतो आनी ताचे प्रतिनिधी जावन असल्या सोरू बिसुपो पसोतो आनी याजकां पसोतो मागोंक फावो. त्या सांगता मोगाळ भोवन आनी बडिनो, जायत्या जाणां वडिलांनी तशें भुरग्यांनी मागोंक सांगलां, कित्याक थोडे बोर्ड एग्जाम बरोवंक सुरू केला आनी थोडे ह्या एग्जामाक तयारी करते आसात. ह्या सर्व भुरग्यां पसोतो, परिक्षा बरयतल्या परिक्षेक शिकतल्या भुरग्यां पसोत आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हो नियाळ हेरांक धाडोवंक विसरनाकात. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.